टायमींग चेंज केलो कॉलेजीचो 9:15 to 5:15 केला तो आमकां नाका 9 to 5 जाय आमकां 9 आनी 11:15 आमकां ब्रेक जाय कित्याक भुरगे पयसले ना तांकां टी ब्रेक करपाक मेळना लंच ब्रेकफास्ट करपाक मेळना सो तांकां लंच टायम पडटलो हांगा टी ब्रेक उपाशिका कोणाल तकलें कांय वचपाना सो तें टायमींग चेंज केलो तो आतां आनी 5:30 सोडटा एकूच बस आसली ना भुरगे टायमार कशें पावतले हांगा 9 तीन बसी तरी कंपलसरी आसपाकूच आनी 3 ट्रिपी मारपाक जाय एक बसीन कॅपेसिटी कितली 34 आनी ते घेवन येता 40-50 भुरग्यां इफ बसीचे ब्रेक फेल जाल्यार कितें जालें कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रिंसिपल काय घेवपाक रेडी ना आनी तो आतांय ना आमकां हांगा प्रिंसिपल जाय आशिल्लो तो फक्त बिचोले आसता आनी हांगा कोण आसतलो आमकां पर्मनंट प्रिंसिपल जाय हांगा बँचीस टॉयलेट बँचीस सगळे भायर खिळे सगळे भायर येयल्या भुरग्यांक बँचीस दिल्या स्टुलां ना कमी आसा कशें बसतले वयर कॉन्क्रीट ना कॉन्क्रीट पडटा भुरग्यांचे पडल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता प्रिंसिपल कितें जालें जाल्यार मेंटेनन्स ना म्हणटा 400 रुपया घेता डॅवलपमेंट चार्जीस कांय डॅवलपमेंटूच ना खंयचे डॅवलपमेंटा पयशे दिवपा आमी वॉशरूम ना वॉशरूम मेळ्ळें आमी ट्राय करताले मेळपाक तो सदां बिचोले आसता कितें करपाचें आमी